बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, सांव पाद्र पियेच्या मनान देवान आमच्या वयर वतिल्ल्या सर उपकारांक देवाक अर्गां दिवंक हांगासर एक कुटाम जावन हे युकरिस्ताच्या वेजा बोवार आमी सर एकठांय जाल्यां. आज पाद्र पियेच्या मनाक आमी करचो नोवेनाचो 6वो दीस जावन आसा आनी ह्या दिसाचो विशय जावन आसा आत्म्याच्या बाचवेची सांव पाद्र पियेची तान एक आदर्श शिक्षक जावंक प्रेरण म्हणून. एक शिक्षक म्हणटा आसतना आमच्या मतीक आमच्या मतींत येवची चिंतना जावन आसात. एक शिक्षक हेरांच्या उदारपणा खातीर वावरूंचो मनीस जावन आसा. एक शिक्षक हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर हेरांनी बरें जायचें म्हणल्यार उद्देशान आपणाचे जतनेकाल आसलेल्या भुरग्यांक वा आपणाचे जतनेकाल आसलेल्या कोणायकी तो निस्वार्थ रितीन ताजी सेवा तो भेटयता. त्याच प्रमाणे आज युकरिस्त भेटयता आसतना आमी ह्या निस्वार्थ मनोभावाची जावन पेलाच्या उदारपणा खातीर पेलाच्या बरेपणा खातीर वावरची मनशां जावच्याक जाय अशी आदार आनी कृपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार भक्तीन जेजू लागीं मागून घेवया. हे पवित्र युकरिस्त फावो ते परी आमी भेटूनशाक आमची दूख आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी आमी सांगाता म्हणोवया. हांव पातकी सरपदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारान आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगवंतना संकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूल करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, उंचगी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सविचाराया, सरपदवीदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वागणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोटा. सोमिया देवा, देवाची शेळी तूं संसाराचे पाप काडताय. आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्यात बसताय. आमची मागणी मानून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बाबा
पावरतुया सर पदवेदरानी ससनाच्या देवा तुझ्या दैवी कृपेन तुझे याजका सांपियोग तुझ्या पुताच्या पाशवांच्या गायाने नेटवून ताच्या कुर्साच्या मिस्तेरान भागीदार केलोय अशें ताच्या मिसावाद्वारी तुझ्या गणित मोगाची दया माया आमकां उगडापी केली ताच्या मागणाच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशवान एकवटून रावूं आनी संतोषान ताचे महिमेंत वांटेली जावंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. सान जाकोबाच्या पुस्तकांतले वसप भोव मोगाचें न्हू जंय मसर आनी अभिलाशा आसा थंय अक्रम आनी हर एक अणवी करणी आसा पूण वयर तावन लाभता ती जाणवाय पयले सुवातेर नितळ सांगाताच समाधानाची बळी सुदर्शन व्हरतात आसली दयाळेन भरलेली बऱ्या कर्णांची फळ दितली आनी पक्षपद आनी कापटीपण नातली जी कोण समाधान सोदतात ती समाधानाची बियो पोवन नितीवनपणाची फळां लुंतात तुमचे मदें लढाई आनी झगडे कैंतावन उपजता तुमच्या कुडी विश्वा भितर झूज म्हणटल्या कोट्या ओडयांत तावन न्हयवे तुमी आशेतात ती वस्त तुमकां मेळना देखून कुणी करूंक सयत तुमी तयार तुमकां कठीण आशा भोगता तरी पूण तुमी आशेतात ते तुमकां मेळना त्या पासत तुमी झगडतात आनी लढाई करतात तुमी आशेतात ते तुमकां मेळना कित्याक तुमी मागिनात वा तुमी मागतात जावीत पूण तुमकां मेळना कित्याक तुमच्या कुशलयांक लागून पाड इराद्यान तुमी मागतात देवाचें उतर हे जगाची व्हड उपकार. सर्वेस por मोजा जीवा सुरानो सर्वेस परोच्या जीवा सोराकलो तुझ्या नावाची पदवीन म्हाका निवार देवा तुझ्या बोळान म्हाका न्हीद दी म्हजी मागणी आयक देवा म्हज्या उतराक कान दी सर्वेस परस मोच्या जीवा सोराकलो गर्वी मनीस मुझेर उपरांतल्यान धारून मनीस मोसो जीव काडूंक सोदतात देवाची तांकां कांयच परवाना सर्वेस परस मोच्या जीवा सोराकलो देवस मोसो आदार सर्वीस परस मोझ्या जिवा सोराकनो हे हांव जाणा देखून दादोशी मनान हांव तुका यज्ञ भेटयता आनी तूं बोकान बोळो म्हणून तुका वागता सर्वेस परस मोच्या जीवा सोराकलो सर्वेस परस मोच्या जीवा सोराकलो Alleluia, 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 Alleluia. बापा सर्गाणी संवसाराच्या धन्या हांव तुका अर्गां दिता कित्याक राजो गुट तुवें लाणा
उगडाप्यो केल्या. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसो. मार्काप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजू आनी ताजे शीस गलिलियांतल्यान उतरतले. ते वेतात ते कोणाकच कळी जावचे नाका आसले, कित्याक ताज्या शिसांक तो शिकयत अशें सांगतलो. मनशा पुताक धरून लोकांच्या हातांत दितले आनी ते ताका जिवेशी मारतले. पूण जिवेशी मारतस तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उरतलो. पूण ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना आनी ते ताचे लागी विसरूंक तांणी धैर्य घेवंक ना. ते कफरनाव येवन पावले आनी एका घरा पावतस मी वाटेर कितें तर्क करीत आसल्यात म्हणून जेजून आपल्या शिसां लागीं विचारलें. पूण तांणी जाप काडली ना, कारण तांचे मदें कोण व्हड म्हणून वाटेर आसतना तांणी एकामेका तर्क केल्लें. तेव्हा थंय तो बसलो आनी बारांक आपणासरशी आपोवन तांचे लागीं म्हणालो, जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षिता तर ताणें सगळ्यांचे की निमाणो जावंक जाय आनी सगळ्यांचो साकर जायचो. उपरांत एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें घात ताणें उबो केलो आनी ताका पोटलोन धरून तांचे लागीं तो म्हणालो, जो कोण असल्या भुरग्याक म्हजें नांवी घेता तो म्हाकाच घेता आनी जो कोण म्हाका घेता तो म्हाका न्हय, बगार म्हाका पाटयल्ल्याकच घेता. देवाचे उतार हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, एक स्त्री सांपाद्रो पियो विशयांत असलेली एक साक्ष ती दिता. ती स्त्री सांपाद्रे पियो लागीं सांत फ्रांसीस आसिसीच्या फेस्ताच्या आदल्या दिसा ती कुमसारा गेल्ली आनी त्या कुमसारांत आसल्या वेळार ही स्त्री सांत पाद्रे पियो लागीं अशें एक मागणें वा विनंती करून विचारता, सांत पाद्रे पियो, तुमच्या पात्रून संता सांत फ्रांसीस आसिसीक धाडन म्हज्या आवय बापायच्या आत्म्याक पुलगत्रींत आसल्या म्हज्या आवय बापायच्या आत्म्याक सोडवण लाभोवच्याक तुज्या पात्रून संता लागीं विचार म्हणून ती मागणें करता. तवळ पाद्रे पियो तिका जाप दिवन सांगता, ते हांवच करूंक शकता. खंडीत जावन सांत पाद्रे पियो लागीं देवान दिली एक विशेश सकत आसली. पुलगतींतल्या आत्म्यांक मागून तांचे सलवंसा खातीर मागून त्या आत्म्यांक शाबीतायेन सर्गाच्या त्या राजाक धाडचेत आसली. ती एक विशेश सकत देवान पाद्रे पियोक दिल्ली. आनी ह्या पाद्रे पियोच्या मिसावा विशयांत ताच्या जिणये विशयांत पापा बेनेडिक्ट सोळावो अशें एका उतरांनी तो लिखता, कश्टांच्या वळवळांच्या आत्म्याक सुडका लाभोवचे वावर करचो याजक. कश्टांच्या वळवळांच्या ह्या आत्म्याक सुडका लाभोवचे वावर करचो याजक म्हणून खंडीत जावन ही उतरां आमच्या सांत पाद्रे पियोक लागू जातात. आनी आज आमी नियाळ करच्या त्या विशयाचेर आत्म्याच्या बाचेवेची सांत पाद्रे पियोची तान आदर्श शिक्षक जावंक आमकां प्रेरण म्हणलो विशय. आनी हो विशय हो ध्येय सांत पाद्रे पियोच्या जिवनांत ताका भोव चड लागू जाता. कित्याक म्हणल्यार तो ह्या संवसार आसतनाच केवल मरण पावल्ल्या खातीर वा मरण पावल्या उपरांतल्या त्या आत्म्या खातीर मागतो मागिना, बागर सर्वां पासत सलवंसावां खातीर सर पातकांत रेवडल्ल्या सर मनशां खातीर तो ह्या संवसारांत आसतनाच मागणें करता. तर पाद्रे पियोक आत्म्याच्या बाचेवे खातीर वा आत्म्याच्या सलवंसावां खातीर मागूंक कोण प्रेरण वा पाद्रे पियोक ह्या आत्म्याच्या सलवंसावां खातीर वा आत्म्याच्या ह्या सोडवण दिवच्या कामांत पाद्रे पियोक कोण तरबेती दिता. हाका तरबेती दिवची कोणें न्ही, बगार जेजू क्रिस्तान. जेजू क्रिस्ताच्या जिवितांत प्रेरण सोडलो पाद्रे पियो. तेंच जेजू क्रिस्ताची मिसावन तो ताच्या जिवितांत तो मन दर्शन व्हरता आनी थंयसर पातकांत रेवडल्ल्या वळवळत्या त्या आत्म्यांक सवकासकायी, त्या आत्म्यांक
बाचावी वा सुडका लाभोवचें काम तो करता. आमी पळयता जेजूच्या जिणेवर आमी एक नदर घाली तर आमकां पळोवंक मेळटा जेजू कित्याक ह्या संवसारी आयिल्लो. जेजू ह्या संवसारी देवाचें सर्गींचें राज स्थापन करून त्या राजाक ताचे जिणये मुखांतर साक्ष दिवंक तो आयिल्लो. आनी देवाचें सर्गींचें राज तो आपल्या उतरां मारिफात ह्या संवसारांत प्रगट करता. म्हणजे लोकांक शिकोवन दिवचे मारिफात वा सर्गींच्या राजाची सता लोकांक समजोवच्या खातीर तो साबार ओपारांनी लोकां लागीं तो उलयता. तितले मात्र न्ही, ह्या सर्गींच्या राजाची वळख तांकां करून दिवचे खातीर तो करण्यांनी तो व्यक्त करता. करण्यांनी म्हणजे आपणे केल्ल्या बऱ्या कामां मुखांतर ताणें केल्ल्या आजेपा मुखांतर तो लोकांक देवाच्या खऱ्या राजाची ती वळख करून दिता. आनी जेजूच्या मिसा विशयांत लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 5 अवस्वर 30 वाक्य 30 आनी 2 आमी थंयसर वाचता आमकां पळोवंक मेळटा. जेजू एका लेवीच्या घरा जेवणाक गेल्लो आनी थंयसर जेवणार आसलेल्या वेळार ह्या पातक्यांच्या सुंकाघरांत सांगात तो जेवण आसलेल्या वेळार थंयसर आसले शास्त्री आनी फारिझेव जेजूक ताच्या शिसा लागीं अशें म्हूण सांगतात, तुमचो मेस्त्री ह्या पातक्या सांगाता कित्याक जेवता. आनी तवळ जेजू भोवर्ती भोव अपुरबायची एक जाप तो दिता. भलायकी आसल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां भाग्यवंतांक आपोवंक न्ही, हांव आयलां धर्मवंतांक आपोवंक न्ही, भगार पातक्यांक जिणी बदला म्हूण आपोवंक आयलो म्हूण सांगता. हें जावन असलें जेजूची मिसांव पातक्यांक सडवण दिवचें तसलें मिसांव पातकांत रेवडल्ल्या ह्या मनशा कुळाक पातकांतलें सोडोवन सलवसांव दिवचें तसलें काम जेजू ह्या संवसारी आपल्या मरणा मुखांतर आपल्या कश्टां मरण आनी पुनर्जीवनपणा मारिफात तो आमकां हे सासणीक जिविताचें दार तो उगड दिता आनी आमकां सर्वांक देवाची भुरगीं म्हणलें दायज तें आमकां फावो करता. आमी पळयलें जेजू एक श्रेश्ठ याजक म्हणून. जेजू कसो एक श्रेश्ठ याजक कसो एक श्रेश्ठ शिक्षक जाता म्हणून आमी पळोवया. जेजू जावन आसा ह्या संवसारांतलो एक श्रेश्ठ शिक्षक. कित्याक ताणें उलयल्लीं हर एक उतरां खंयचीं उतरां ती पोरणी जावंक नात, आउटडेटेड जावंक नात. ताणें दिल्ली ती शिकोवण आजुनी लोकांच्या काळजांत लोकांच्या मनांत जिवंत आसा. तर हाका कारण तो जिवीत दिवची उतरां तो उलयतलो. कित्याक तो जावन आसलो जिवीत दिवचो सोडवणदार आनी ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरली ती उतरां मनशाक जिवीत दिवंक शकतलीं. त्या खातीर ताजी शिकोवण आयकल्लो लोक विस्मी जावन म्हणटलो, ह्या मनशाक असली जाणवाई खंयथान फावो जाली, ह्या मनशाक असली असर हें करची पदवी कोणाय दिला म्हणून लोक विस्मीत जातलो. ह्या जेजूची जिवीत पळोवन तो लोक विस्मीत जातलो. तर ही जेजूची शिकोवण शास्त्री आनी फारिझेवां परी न्ही. जेजू शिकोवण दितना लोकांक एक अधिकार आसल्या मनशा परी तो शिकयतलो. हांगा आमी समजूंक जाय, शास्त्री आनी फारिझेव शिकयतना तांच्या आदल्या शास्त्रांनी सांगलें वा आदल्या शास्त्राचें नांव ते वापरून ताणें सांगल्या विरोध कितेंच वायट सांगिनासतना ताणें सांगल्या विरोध सांगिनासतना ताणें सांगल्याक पुरक जावन आनी थोडें कितें पूण तें सांगतलें. ताणें लोकांक शिकोवंक नवें कितें शिकोवंक जाय म्हणल्यार इराद्यान तें नवें कितें पूण संगती घेवन लोकां मुखार येतलें. त्या कारणान आतां पळयता हांव देवान दिल्ले ते 10 उपादेश ह्या शास्त्रीन आनी फारिझेवांनी नियमशास्त्राचे शिक्षक जावन आसले, धर्मशास्त्राचे शिक्षक जावन आसले शास्त्री आनी फारिझेव लोकांक ह्या नियमशास्त्रांचे वोजे हाळू करच्या बदलाक देवान दिल्ले ते 10 उपादेश चड करतात. आनी इतले चड करतात की ते नंबर आमी मेजूंक गेल्या तर 613 करतात, 613 करतात. म्हणजे हे शिक्षक जावन धार्मीक लोकांचे एक शास्त्री आनी फारिझेव लोकांचे शिक्षक जावन हे शिकोवण दिवचे लोकांक समजसारकें वा सुलभाचें करच्या बदलाक ते आणखी कश्टांचें करतात. पूण जेजू पळया आमी कित्याक ताका श्रेश्ठ एक शिक्षक म्हूण मानता म्हणल्यार आमी पळयता एक शास्त्री येवन जेजू लागीं विचारता, जेजूक शिरकोवन घालच्या इराद्यान जेजू लागीं विचारता, ह्या नियमशास्त्रांतलो श्रेश्ठ उपादेश खंयचो म्हणून. आनी जेजू ताका जाप दिवन सांगता, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्पर तुज्या देवाचो मोग कर. तुजो मोग करताय तशेंच तुज्या पेलाचोय मोग कर म्हणटा. आनी हांगासर जेजू हे 10 उपादेश आनी सुलभ जावचे इराद्यान मोग म्हणल्यार एका उतरान तो लोकांक शिकोवन दिता. हो जावन आसा जेजू एक खरो शिक्षक.
हे कितले कठिणायचे हे शिकोवण केवळ सुलभायन एका उतरा मरिफात मोग म्हळ्यार एका उतरान हे सर उपादेश तो लोकांक शिकोवन दिता आनी ह्या उतरां बराबर तो जियेता म्हणजे जेजू बापाचोय मोग करता आनी ताजे सांगात आसले लोकांचोय तो मोग करता. आनी आमी पळयलें तर तिसऱ्यान आमी पळयता जेजून दिल्ली ती शिकोवण लोकांक समज सारकी तो शिकयतलो. जेजू केन्नाय शिकयतना आमी सांगूंक पुरो कोणें आमकां शिकयतना वा कोणें आमकां लेक्चर दितना आमी सांगता ताणें सांगलें आमच्या तकल्या वयल्यान गेलें म्हणून म्हणजे आमकां ताणें सांगलें समजना म्हणून. पूण जेजून शिकयली ती शिकोवण असली न्हय आसली. तो तांच्या शिसांक वा त्या लोकांक शिकयतना त्या लोकांक समजा सारकें तो शिकयतलो. तो केवळ तात्वीक सिद्धांत म्हणजे थियरी मात्र तो उलयनातलो बगार सन्निवेशक सरी जाल्ले वास्तवीक द्रश्टांत तांचे मुखार दिवन तांकां समजा सारकें लोकांक तो शिकयतलो. आनी एका पुरक जाल्लें जोगतें एक द्रश्टांत आयच्या शुभ वार्तेंत आमी आयकलें. थंयसर जेजूचे शीस एक सवाला विशयांत तांचे मदेंच तर्क करनासले आनी ते सवाल जावन आसलें आमचे मदें कोण श्रेश्ठ, आमचे मदें कोण श्रेश्ठ जावन आसा म्हणून जेजूचे शीस एकामेका तर्क करनासले. आनी ह्या शिसांनी केल्लें तर्क जेजूक समजता आनी ह्या शिसांक जोगतें लिसां दिवच्या त्या इराद्यान जेजू एका ल्हाना भुरग्याक ह्या तांच्या आपशिसां मुखार उबो करता आनी म्हणटा जो कोण ह्या भुरग्याक घेता तो म्हाकाच घेता आनी हो जो कोण म्हाका घेता तो म्हाका पाटेल्याक घेता म्हणटा. म्हणजे आमकां ह्या संगतीचो वा दृश्टांताचो अर्थ समजूंचो ना कित्याक जेजूचे शीस थंयसर तांचे मदें कोण श्रेश्ठ म्हणून तर्क करनासले आनी जेजू तांकां शिकोवच्या इराद्यान एका भुरग्याक थंयसर उबो करता. पूण जेजूच्या शिसांक ह्या दृश्टांताचो अर्थ समजता. जर तर आमकां ह्या दृश्टांताचो अर्थ समजूंक जाय तर आमी जेजूच्या त्या काळाक आमी फाटीं वचूंक जाय. कित्याक म्हणल्यार जेजूच्या त्या काळार ह्या भुरग्यांक समाजींत कसलोच एक स्थानमान नातलो, कसलोच एक तराचो गौरव थंयसर नातलो. कित्याक जुदेव समाजींत जे हात जोडटात ते हात फायद्याचे हात म्हूण लेखतले आनी हांगासर भुरगीं जोडूंक शकनातलीं, भुरगीं खंयचेंय काम करूंक शकनातलीं. त्या देखून भुरगीं एका रितीन समाजीचें एका रिती वोजें वा एका रिती अनुपयुक्त संगत म्हणल्या दिशेन ते लेखतले आनी ह्या रितीन भुरग्यांक थंयसर कसलो स्थानमान गौरव नातलो. आनी जेजून हांगासर ह्या भुरग्याक तेंचे मुखार उबो केलो म्हणटा आसतना जेजू तांकां सांगता जो कोण असल्या आसायाक खंयच्याय फायद्याक पडनातल्या खंयच्याय उपकाराक पडनातल्या ह्या भुरग्याक म्हज्या नांवान घेता तो म्हाकाच घेता. म्हणजे तुमचे मदें जो कोण श्रेश्ठ जावंक आशेता ताणें आपणाक संपूर्ण रितीन खाली करूंक जाय. जो कोण श्रेश्ठ जावंक आशेता ताणें सगळ्यांचो सेवक जावंक जाय म्हणून. आनी मोगाचें न्हू पाद्रे पियो ताच्या जिवितांत असलेंच मिसांव तो करता. अनुपयुक्त म्हणून लेखिल्ल्या लोकांक कसलेच फायद्याक पडनातल्या त्या लोकां खातीर आसायेक आत्म्या खातीर म्हणजे पातकाचे वोजे वावूंक तांकां नातल्या कश्टांच्या लोकां खातीर तो वावरता. जिणयेंत निरासपण भोगल्ल्यां खातीर तो वावरता. जिणयेंत पाड संवयेक वळख जाल्ल्या सर लोकां खातीर तो वावरता. आनी आमी पळयता कशें जेजू ह्या संवसारांत लोकांची सडवण दिवचे खातीर जेजू सर मनशांची पातकां आपणाचेर घेता आनी मनशाक सडवणेचें बोवरतें इनाम ते फावो करता. आनी पाद्रे पियोय आमकां हेंच इनाम तो दिता. म्हणजे जेजूचें मिसांव तो ताजे जिणयेन तो मुंदरून व्हरता. आनी पळयता ताजें जिवीत म्हणजे जो कोण पाद्रे पियोंक भेटोवंक येतात आपले कश्ट संकश्ट समस्या घेवन पाद्रे पियो लागीं येतात तांकां तो ताजे लागीं परत फाटीं येतना तांकां तो नव्या हुरूपान नव्या आनंदान नव्या उल्हासान तो फाटीं धरता. आनी हे पाद्रे पियो कशें करूंक शकता. आनी पाद्रे पियो ह्या लोकांक खंयसर ह्यो नवो उल्हास वा नवो तांचे थंय एका रितीचो नवो हुरूप खंयसर तो भरूंक शकता. आनी तें जावन आसा पाद्रे पियो न्हू लोकांक देवाची काकुळत जोडूंक ताणें खर्चिल्लो तो वेळ खुमसाराच्या त्या साक्रामेंतांत म्हणजे प्राचिताच्या साक्रामेंतांत हो पाद्रे पियो भोवरतो वा ताजो मोलादीक वेळ थंयसर खर्चिता. आनी पळयता लोकांचे ह्या पातकांचे वोजें तो थंयसर हाळू करता. लोकांक देवा लागीं परत राजी करच्याक स्वताच्या वाटेंतल्यान पयस गेल्या लोकांक परत फाटीं हाडच्याक थंयसर पाद्रे पियो लोकांची खुमसार तो आयकता आनी लोकांक देवा लागीं परत राजी करता. धाकल्या प्रकार
वा बरयल्या दाखल्या प्रकारे वाचता तर पाद्रे पियो दिसाक 15 ते 19 घंटे कुमसारा आयकतलो म्हणून आनी ताच्या जिणयेंत सरी सुमार 5 मिलियन लोकांची तांणी कुमसारा आयकलां म्हणून आमकां दाखले वाचूंक मेळटात. खंडीत जावन पाद्रे पियोन ताच्या जिवितांत ताचे थंय ताच्या सरशीन बरें कुमसार जावंक आयिल्ल्या लोकांक तो बऱ्या रितीन ह्या प्राचिताचो संस्कार जोडूंक ह्या प्राचिताच्या संस्कारांत तूं वांटेली जावंक तो प्रेरण दिता. आनी हांगासर ह्या आयिल्ल्या लोकांक तो भोवरतें मार्गदर्शन तो दिता. तितलें मात्र न्ही, थंयसर आयिल्ल्या लोकांक देवाची योजन कितें म्हणलें तांच्या जिवितांत समजोवच्याक तो तांकां आदार जाता. तितलें मात्र न्ही, तो कुमसारा भायरी लोकांक एका रितीचो आदर्श शिक्षक जावन आसलो. केवल कुमसारांत तो लोकांक मार्गदर्शन मात्र दिवन आसलो न्ही. बगार आमी पळयता देवान ताका एक विशेश सकत दिल्ली. पयल्यान सांगलें देवान पाद्रे पियोक म्हणजे मरणाच्या तरणीर आसल्यांक वा मरण पावल्या आत्म्यांक मागून ह्या आत्म्यांक रेवडन आल्या पातकांची ते बोगसाणेंत जोडून दिवच्याक पाद्रे पियोक देवान एक विशेश सकत दिल्ली. हो पाद्रे पियो हे आपल्या मागण्या मुखांत्र हे आत्मे पातकांच्या ह्या पलगतींतल्या आत्म्या खातीर मागून ह्या आत्म्यांक सोडवण लाभोवचें काम तो करन आसलो. तर मोगाचें न्हू सांजुवानी रुतोंदो म्हणल्यार कोवेंतांत आमी पळयलें तर आमकां थंयसर एक काणी आमकां वाचूंक मेळटा. थंयसर सकट प्रादुर्भाव एका मागण्याक थंयसर सांगाता मेळ्ळेले. सांजेची ते मागणें करन आसले आनी ह्या कोवेंतांत सकट मागणें करनासतना अचानक थंयसर तांकां एका रितीची भोव आनंद भरीत एक गायन तांकां आयकूंक मेळटा. भोव एक नजूक गायन तांकां आयकूंक मेळटा. आनी ते सकट प्रादुर्भाव सोदूंक लागतात. थंयसर आसले ब्रदर्स फादर थंयसर सोदूंक लागतात हें गायन, हें सुमधूर गायन आमकां खंयतन आयकून आसा म्हणून. आनी ते निमाणे थंयसर मागण्यांत मग्न जाल्ल्या पाद्रे पियो लागीं विचारतात हें गायन आयकता तें आमकां खंयतावन येवन आसा. तो पाद्रे पियो सांगता कित्याक तुमी घाबरल्यात, कित्याक तुमी बिजूड जाल्यात, तुमी आयकाता तें गायन आंज बडव्यांनी करचें तें गायन जावन आसा. हे घडये पलगतींतले आत्मे देवाच्या सर्गराजाक प्रवेश जाल्लो वर्त संतोष हे आंज बडवे पासान आसात म्हणलें सत पाद्रे पियो आपल्या पाद्र भावांक थंयसर सांगता. म्हणजे जेजू क्रिस्तान संवसाराच्या सडवणदारान पाद्रे पियोक एक विशेश सकत दिल्ली. आत्म्या खातीर मागचें, ह्या आत्म्या खातीर मागून आत्म्याच्या सलवसां खातीर वावरूंची एक विशेश सकत ताका दिल्ली. आनी पाद्रे पियो हे ताच्या दोळ्यांनी तो पळोवंक शकतलो. आत्मे पलगतींतले आत्मे मागण्या मुखांत्र पातक्यांची सुटका घेवन जेजूच्या वा देवाच्या सर्गाच्या राजांत वांटेली घेवची तो तें पळोवंक शकतलो. तर मोगाचें न्हू पाद्रे पियोचें जिवीत आमी पळयता तर तो ताच्या जिवितांत एक आदर्श शिक्षक जालो म्हणल्यार तर आमकां कसो एक आदर्श शिक्षक जाता म्हणल्यार आमी पळयता तो ताच्या जिणयेंत तो आपणाक कितेंच करिना. बघा लोकांच्या उदारपणा खातीर, लोकांच्या बरेपणा खातीर, लोकांनी बरें जावचे खातीर तो आपली निस्वार्थ सेवा थंयसर भेटयता. तर आमी एक आदर्श शिक्षक जावंक जाय. तर आमी संवसार जियेत आसतना आमी एका रितीन विद्यार्थी म्हणजे आमी मरणा पर्यंत आमी एका संगते विशीं आमी शिकोवंक आसा. आनी अनेक रितीन पळयता तर आमी शिक्षक जावन आसा. जें कितें आमकां कळीत आसा त्या विशयांत आमी हेरांक चिळचोंक आसा वा त्या विशयांत आमी हेरांक जाणवाय दिवंक आसा. तरी पूण मोगाचें न्हू, जें कितें आमकां कळीत आसा वा जें कितें आमी शिकल्या तें आमच्या भुरग्यांक, आमच्या समाजांतल्या सर्व लोकांक बरें पडचे खातीर आमचें जिवीत हेरांच्या बऱ्यापणाक उपयोग पडचें नासलें जावचे खातीर ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार आमचें जिवीत पाद्रे पियोच्या जिणये बरी हेरांच्या सेवेक समर्पिल्लें जावं दी म्हणून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी भक्तीन मागून घेवया. आतां आमी सर उबे रावन आमची भावार्थाची उसारणी करया. सतमंतान देवा सर्वपुत्रधार बापा सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सौम्या जो पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भेत संभवलो
ओंकार मरियतान जल्मलो पांच पिलाता काल ताणे कष्ट सोसले ताका कुसार चढलो तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चढलो सर्वोदय देवाच्या उजव्याक बसला तें जिवेची मेल्यांची मनसुबी करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठाण पातकांचे बोगसाणे कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमचो सर्गींचो बाप आमचो मोगाळ बापूय जावन आसा जें कितें आमी विसरता तो आमकां खंडीत जावन दिता म्हणलो भवार्थ आमचो जावन आसा. ह्या विश्वासान आतां आमी सर आमची प्रार्थना आनी ते सवा ताचे मुखार दवरया. पवित्र बापा जिव्या देवाचें मंदीर सताचो कंबो आनी बुरूचो जावन आसलेल्या आमच्या पवित्र सभेत हांवन आमकां मिलची शिकोवन आनी भावार्थाची सतां आमी पाळोवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता आसतना सेमिनारींत आनी कोविंतांनी बढती तरबेती जोडच्या सर्वांक पवित्र आत्म्यान अभिषेक कर. नांगराक हात दिवन पाटी पळोवंक तांकां दिनाका. तांच्या उर्बेस्त समर्पणा वरवीं आमकां पवित्र सभेक बरे आत्मीक शिक्षकां फावो कर म्हूण मागता. मोगाळा बापा आमची करी शिक्षकां जेजू आनी मरियेच्या आदर्श काल कुटुंबांत आवय बापूय तशेंच शिक्षा संस्थांनी शिक्षीत करच्या शिक्षकांक आशिर्वादीत कर. तांच्या हाताखाल आशिल्ल्या भुरग्यांक देवाची बिरांत जाणवायची सुरवात म्हणल्यार ध्येया काल शिकोवन दिवंक तुज्या कृपेन बर म्हण मागता. दयाळा बापा वयर तो लाभता ती पयले सुवातेर नितळ समाधानाची बळी सुदारसून वर्तात आसली दयाळेन भरलेली कलतेपणाची पक्षपात आनी कपटीपण नातलेली असली करी शिकोवन दिवच्या आमच्या धार्मीक रिलिजियसांक आशिर्वादीत कर. तांणी शिकयल्या बरी जियोंक पवित्र आत्म्यान प्रेरीत कर म्हण मागता. काकुलदारा बापा सर्व शिक्षकां खातीर आमी अर्गां दिता. तांचे मरिफात कुटुंबान समाजेन संघ संस्थांनी कशें चलयचे आनी कशें उलयचें म्हणली जाणवाय तुवें आमकां दिल्याय आनी संवसार अभिवृद्धी आनी बरेपण हाडलाय. सर्व शिक्षकांक तांच्या वावराक फावो तो मान आनी मजुरी फावो कर म्हण मागता. दयाळा बापा येवकारिस्त मेवचा बावरी एकठांय जाली आमी तुजीं भुरगीं तुजो पूत आमचो श्रेश्ठ शिकोवनदार जेजूची शिकोवण आयकली आनी ताचे मांस सेवली आमी ताचे बरी जियोंक आनी वाडोवंक प्रेरीत कर म्हण मागता. एक घडीभर मौन रावून आमची सर्व वैयक्तीक प्रार्थना आमी देवा समोर दवरया. सर्गींचे बापा हे आमी उसरल्यांत थोडी मागणी थोडी प्रार्थना पूण सबार आशा आनी आत्रेक आमच्या काळजांत आसात तें तूं सर्व जाणाय. हे सर्व तूं आमकां आमचे गरजेक जाय तें तूं फावो कर. ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. जीवित हे तुका
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जावन दूत मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी त्या पवित्र सभेच्या अदबाक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा, तुज्या सेवका साव पियोचो उडास काडून आमी ही दानां तुका भेटयता. ती तूं मानून घे आनी तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविताक व्हरून पावूं. या मागता आमच्या सम्या जेजूचें नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवा देन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदर आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर तेजेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीस आनी आमच्या फायद्यास. तुज्या संता भक्त सवे तुका महिमा मेळटा, कित्याक तांच्या फुनाचें इनाम तुज्या देण्यांचो मुकुट. तुज्या भक्त सांपियोच्या जिणेद्वारे तूं आमकां एक आदर्श दिताय. ताच्या मागणाच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय. तुजे कृपेचे मजतीन तूं आमकां तुज्या भाव भयणींत एकवटायताय. अशें तुजे पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावंक ताचे महिमेंत आमकां वांटो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतांनी संत भक्त संगाती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजी किर्तन एकाच ताळ्यान गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळे तुजे रस्न तुका वाखणटा. कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती थावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक काश्या परसा तूं समयत आसाय. देखून बापा, खालतेपणी आमी हे मागणे करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडलां ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताजी आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसूत समर्पूंची. तेच परे जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसल्यो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनी कराराचें रगत, पातकांचे बोगसाणे मेळच्याक तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशा पासून ते वारोवतले. हे म्हज्या उडासा करात.
Bavarta săgăt părgătuia. सोम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुन्हा जीवन होऊन आम्ही परगडता तुझ्या येण्यात सोम्या जेसू बापा आमचे सडवणे पासत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणांचो ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणांचो आनी सर्गात चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळयोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागा जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्म आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेले सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत आंवकार मरेच्या भाग्यवंत जुजे तिचो पती आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस भक्तां सांगाता साम पाद्रे पियो साम फ्रांसीस सान क्लारा आनी सर भक्तां सांगाता तुवें विणसून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळ्ळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता बापा ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसारार शांती आनी तारण फावो कर म्हूण मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पीटर पावल सल्डाना आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी म्हणयारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतल्या सगळ्या परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भवार्थांत आनी प्रतिमगांत तीर कर तुजे बुजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कणवळ्या बापा संवसारां शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक माई पसंत तुज्या रासन घे थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनांच्या ससना आमेन आमच्या सडोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना आमी सर्दीर घेवन म्हणोवया आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवकसकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवणदाराचे क्रिस्ताची येणी बरवेशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेते राजवट चलयता आयज ससनांच्या आसनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं. माया मोगासून एकवटाचो गुरसावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. काळीज मोजे
तुया देव आमच्या मोगाळा बापा सस्नीक जिविताच्या कारणान तुवें आमकां दादोशी केलाय सापियोचे आदर्श आमी घेव आनी आमचे निस्वार्थी सेवेद्वारे आमी तुका महिमा दिवं आनी आमच्या भाव भयणीचे सेवेंत जीवन सारूंक कृपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सपदवेदा देव बाप पूत आनी पळयतात तुमचेर आशिर्वाद घालो वसुनयात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा मोगाचेनो आज नोवेनाचो 6 दीस आनी आयच्या दिसा हांगासर आराधन कर्ण मिसा वेळार प्रधान याजक जावन मीस भेटयल्ल्या फ्राद एन्स्टन फर्नांडीस हाचो आमी उपकार बावडटा फ्राद एन्स्टन फर्नांडीस नवो याजक ह्या एप्रिलांत ताका वोड मेळिल्ली प्रस्तुत मुडबेळ्ळेंत असिसिनिलाया म्हणल्यार पोस्टलेन्स त्या आमच्या सुरविल्या कपुचीन याजकाच्या शिकपाच्या भुरग्यांक थंय तो सहायक डिरेक्टर जावन ताची सेवा दिवन आसा आयच्या सर्मावा वेळार सोम्याचें मिसांव याजक जावन रक्षक जावन शिक्षक जावन आउटडेटेड जावना तशेंच पाद्र पियो कुत्यास सोम्यान आनी एक मिसांव दिल्लें सर्वांक जेजू लागीं हाडचें आनी त्या मिसावांत पाद्र पियो यशस्वी जालो आनी ताचें मार्गदर्शन ताचें जिवीत ताचें मागणें केदाळास आउटडेटेड जावचें ना सदांच तें प्रस्तुत जावनूच उरतलें आनी आमच्या जिवितांत ताची मजत सदांच लाभतली म्हणलो एक संदेश दिल्ल्या खातीर ताचो आमी उपकार बावडटा कपुचीन मान्ना भुकेल्ल्यां खातीर खाण हो विशय येदोळसो तुमच्या गमनाक आमी हाडला भुकेल्ल्यां खातीर गरजेची वरवीं तुमी हाडून दिवयेत आनी ती वरवीं तें खाण हप्त्यांत एक फावटी म्हणजे शुक्रारा आमी भुकेल्ल्यांक गरजेवंतांक वांटतल्या थोड्यांनी एक सवाल विचारलें आसा आमी कॅश दिवयेत गे म्हणून खंडीत तुमी कॅश दिवयेत आनी हांगा ऑफिसांत तुमी सांगा हें कपुचीन मान्ना खातीर म्हणून सांगा आनी त्या प्रमाणे तुमी दिल्ल्या त्या पयशांच्या प्रमाणे आमीच वस्तू हाडून त्या गरजेवंतांक वांटतल्या आज हांव आनी फ्रादर रिचर्ड क्वाड्रस सकाळीं उलोवन आसलें आनी ताणें एक चिंताप घालें ह्या दिसांनी नोवेनाक येवच्या हर एकल्यांनी एक केजी एक तांदूळ जावंक पुरो मूग जावंक पुरो दाळ जावंक पुरो चणे जावंक पुरो सगळ्यांनी एक केजी हाडल्यार 100 जाणांक 4 दिसांचें जेवण दिवंक जाता म्हणून तुमी येदोळूच 6 जाणांनी येदोळ हाण दिलां सर्तीक हाण दिलां आनी जर तर आनी 3 दीस उपरांत फेस्ताचो दीस आसा जर तर तुमकां साध्य जाता तर एक केजी हाडून या तें 100 जाणांक 4 दिसांक पावचें आसलें जेवण भोव वंसलें चिंताप म्हणून बगलें म्हाका देखून हें चिंताप तुमचे संगी हांव वांटून काडून घेता अशें आमी सगळ्यांनी सांगता मेळ्ळ्यार ल्हान संगती आमी सांगता घालतना खंडीत तें व्हड माफान हें एक आमचें ऑन गोईंग कॅम्पेन फॉर फूड फॉर द हंग्री खंडीत यशस्वी जातलें म्हणलें एक फिलींग गट फिलींग म्हजें थंय आसा आनी तुमचे तावन सदांच आमकां सहकार प्रोत्साह मेळटा आनी तो प्रोत्साह तो सहकार तो पाठिंबो खंयच्या दुसऱ्या मापान तुमी दिवचो आनी की मुंदरून वचूं दी आमी सर्व कपुचीन फ्राद तुमकां बरें मागता फाल्यां परत मेळया Such a
यो बसोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पावलोंचे खातीर देवा तुवें कापुजन याजक सांपाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटली जावचें वर्तें भाग फावो केलें ताच्या विनंतेन कितें आमी हर एकली त्रेगून मागता ती कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची जिवनपणाच्या महिमेंत पावची कृपा तूं आमकां फावो कर महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वता आमेन महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वता आमेन महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वता आमेन ये बो पवित्र देवा तुज्या सोरुमीत मेर नासलेल्या वैभव मुखार सर पडता तुका आराधन करता या सेवका भाग्यवान पाद्रे पियोचेर आमी हर एक लाणी दवरली भक्त ताचे विनवणेचो आदार आनी आमचे मागणे तुजे सर पोतवेदार महिमेक समर्पिता नव्यानाचो सवो दीस पांचसंको दा तुमच्या कडतिल्यांनी बो भाग्यवंत या साक पाद्रे पियो सदांच पात्यांक देव ते राज्य करच्या इराद्यान तुजी जिणीन तुवें कुमसाराच्या सक्रामेंतान करसिली आमी पातकी आमच्या पातकांची दूख धरून तुजे समोर आयल्या आमची पातकां वळखून खरेपणी तांची दूख धरूंक आमी सदांच जेजूच्या शिकवणेक विश्वासी जावन जियोवंक आमकां शिकय देवान आमची पातकां लेखी नासता ताची खुशी जारी करूंक आमचें तें आसचें मौन पळोवंक देवा लागीं विनंती कर आमा पातक्यांचेर देवाची काकूळट माग प्रत्येक जावन आमी आतां तुजे समोर दवरता त्या तेसां पासत माग मोगाच्या न्हू आज प्रत्येक जाण आमी शिक्षकां खातीर मागता आसतना सर्व आमच्या शिक्षकांचो उडास काडया आमच्या घरांनी अशें आमचे बापाय एक खरें शिक्षक जावन इस्कोलांत शिकोवची ती शिक्षकां ख्रिस्ती शिक्षण शिकोवची ती शिक्षकां याजाक सिस्टरां शिक्षकाच्या रुपार आमकां दिवची ती हर एक माहिती जावं बिस्प जावं पापसाहेब कार्दिनाल सर्वांचो उडास आमी काडया प्रत्येक जावन आमी मागया शिक्षक जावन आसच्या सर धर्मिकां पासत सततच्या आनी उजवाडाची वळख ख्रिस्ती परचेक दिवंक तांकां जानवाय दी म्हूण आमी मागया जाणी जिवान आपलें जिवान शिक्षक दिवन शिक्षण दिवन करसिलां आनी मोरान पावल्या तांचे खातीर आमी मागया तांकां सस्नीक विशय लाभून दी म्हणून तशेंच मागया आमी पदवे खातीर नांवा खातीर आनी पयशां खातीर सेवा करच्या शिक्षकांक खालती कर म्हणून मागीर आमी प्रत्येक जावन शिक्षण संस्थेच्या वडिलां थावन वा भुरग्यांच्या वडिलां थावन मेळची विराराय तशेंच धोंडोवणी सुकोवन सोसूंक जाय सस्निकाय दी म्हूण आमी मागया मागीर आमी प्रत्येक जावन भुरग्यां थंय पक्षपात करच्या शिक्षकांक बरें काळीज दी म्हणून मागीर आमी प्रत्येक जावन फावो तें शिकप दिनासतना हेर संगती थंय आपलो वेळ विबाड करन परिक्षे वेळार भुरग्यांक कश्ट दिवच्या शिक्षकांक समजोन दी म्हूण आमी मागया मागीर आमी प्रत्येक जावन ख्रिस्ती शिक्षण दिवच्या शिक्षकांक आशिर्वादीत कर म्हणून मागीर आमी सर्व आध्यात्मीक आनी लौकीक शिक्षण दिवच्या शिक्षकां खातीर आमी हर एकल्या क्रिस्तांवांक आत्मीक आनी भविश्याक गरजेचें शिकोवन दिवंक तांकां बरें मौन दी म्हूण आमी मागया तशेंच मागीर आमी प्रत्येक जावन आमी हर एकल्यांच्या भलायके खातीर मागीर आमी प्रत्येक जावन ऑगस्टीन म्हणल्या भावा खातीर ताचे थंय तो कोंकली शेळ ताचे थंय आसा की ताचे थंय पयस वचूंक आमी मागया बऱ्या भलायकेन ताका जियोवंक ताका आमी मागया मागीर आमी प्रत्येक जावन लिना क्रास्ता म्हणल्या स्त्री खातीर हात दूख पेंकाड दूख अंतू ती कश्टून आसा बरी भलायकी मेळचे खातीर आमी मागया मागीर आमी प्रत्येक जावन आम्हाल्या पियोना कश्टूंच्या सबार तरणाट्यां खातीर सबार बापायां खातीर येजमान्यां खातीर सबार आनी मागोंक सांगलां तांचे ते आमाल पियोना तांचे तान पयस वचून पती भुरग्यांचो कुटुंबाचो मोग करन ह्या तरणाट्यांनी आमाल पियोना पयस करन बऱ्या तरेन आपलें दिसपडटें ग्रास सोडूंक तांकां सकत मेळोवन दी म्हूण आमी मागया
मागीर आमी साबार भक्तिकांनी तांणी रीण काडलां तें रीण फारीक करूंक जाय सकत तांकां मेळोन दी मागोवंक सांगलां. तशेंच साबार भक्तीक प्रत्येक जावन कोरोना पिडे निमती कश्टान आसात. स्किनलाचे वरवीं क्रिएटीन थायरॉयड कॅन्सरा वरवीं ती कश्टान आसात तांचो उडास आमी काडया. सर आमच्या कश्टांच्या पिडेस्त भाव भयणीक पाद्रीपेच्या हातांत कुडीन कसलेल्या त्या गायांक आमी समर्पण दिवया. खंडिसावणी भावार्थान बरोवशान मागली हर एक मागणी पाद्री पियो जेजूक समर्पितलो आनी जेजूतान आमकां हर एकल्यांक आशिर्वाद मेळटलो. त्या निमती सर आमच्या कुटुंबाच्या आमच्या मोगाच्या मनशांचो उडास आमी काडया. पिडा शिडा कश्ट आकांत निरासपण बेजार आयकंत भंय हें सर्व मनशा जिवितांत स्वाभावीक. कश्टांतलें क्रिस्ती जिवीतच ना. ह्या निमती आमी ह्या कश्टांक विराराक बेजाराक पिडेक भियेन आसतना धैर्यान हर एक संगती फूड करूंक तोच पाद्रे पियो जेजू कडेन मागोवन धाडून दी म्हूण आमी मागया. आमच्या बापा सारकींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरलेसून तुजे संगत आसल्या भितर तूं सदैव सदैव फळ जगशीन जेजू. भगवंती मरिये देवाचे मे आम बापायन खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमीन. महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक सदां सर्वता आमीन. सर पदवेदार देव आपले पवित्र कुशे काल तुमची मागणी स्वीकार करो आनी आपले भोव पवित्र महिमे पासत तुमचे अत्रेक तुमकां फावो करो. आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमीन. भगवंत पाद्रे पियो आमा पासत विनंती कर. सांब पियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आमा पासत विनंती कर. सांब पियो बापाय खालतो जावची येयल्या आमा पासत विनंती कर. सांब पियो कश्टांवर तिरसन सांबाळल्या आमा पासत विनंती कर. सांब पियो फ्रांसीस सास्त्रीच्या पाटलावदरा आमा पासत विनंती कर. सांब पियो कापुजीन वर्दीच्या अलंकारा आमा पासत विनंती कर. सांब पियो सोम्याच्या पाश्चावांच्या गायांनी नटयलेल्या आमा पासत विनंती कर. सांब पियो क्रिस्तांत भक्तीन भरलेल्या आमा पासत विनंती कर. सांब पियो कुंभसरच्या सक्रामेंता मुखांत बापाची काकूळ दाखयलेल्या आमा पासत विनंती कर. सांब पियो विधेयपणाच्या आदर्शा आमा पासत विनंती कर. सांब पियो मागण्यांत तिरसन सांबाळल्या आमा पासत विनंती कर. सांब पियो जे सांतीपणान खालतो जाल्ल्या आमा पासत विनंती कर. सांब पियो सोर्यासकांक आदर्श जाल्ल्या आमा पासत विनंती कर. सांब पियो आत्म्याचे बचाव खातीर वावुरलेल्या आमा पासत विनंती कर. सांब पियो पिडे सांबोलाकेच्या दायजा आमा पासत विनंती कर. सांब पियो घरच्या मनात दक्षण पावच्या आमा पासत विनंती कर. सांब पियो तुका उल्ला मारतेल्यांच्या बरवशा आमा पासत विनंती कर. सांब पियो आमा सोमेस्तांच्या आदारा आमा पासत विनंती कर. सांब पियो आमा बसोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पावस जावचे खातीर प्रार्थया ये देवाच्या सेवका सांब पियोक समर्पिंచిన एक आपोने देवन विविध कृपे देण्याने भरलय आनी भगवंत फ्रांसीस सासीच्या शतांत क्रिस्ताच्या जगसान मागलय. ताच्या मागण्या आनी पुण्यावर आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसांती रासोनेन रावन क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुज्या कृपे दिनांनी बर म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद देवाने सांबाळलो. आमेन. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं. आमेन. सर्वेस्पर तुमी सापियोचे दवरलेली भक्त मानून घेवन आमची मागणी फळादी करूं. आमेन. आनी सपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. Santificar, tu
Bagewon Padre Pio Bapa, आम्हा बसत विनंती कर Bagewon कृसाचे कृपेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या आदिस्मरणांतले बापाची आणि पुताचे पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.